आतां हांगा ही सायड जी आसा पळय ही एन्टायर एफ एल गोम्साचेर टू व्हिलर पार्किंग एरिया आसा. आतां रातचे हे सगळे ट्रक हांगा दवरिल्ले आसा, टँकर, ट्रक, ट्रेलर आनी कितें कितें दवरिल्लें आसा. हांगा आमचे इंडियन ऑयलाचे टँक्स आसा हांगा फाटल्यान. आनी हांगासर जर कोणें एक उबो रावन जर तर एक पेट्रोलाची बाटली जर तर मारली भितर किंवां कोणें कितें केलें आनी उजो पेटलो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल हांगा? हांगा ट्रॅफीक पुलीस आमचे खंय आसा? आमकां आज फुटपाथार स्कूटर दवरिल्ले जाल्यार घरा तालांव येता, हांकां कोण तालांव दितलो? हें जर तर दोळ्यां मुखार पुलीस स्टेशना फुडल्यान पुलिसां मुखार जर तर असलें जर तर जाता जाल्यार बाकीच्या कडेन खंय खंय दोळ्या आड कितें कितें जाता आसतलें आनी ताचेर कितें एक्शन घेता आसतलें? वास्को हॅवी वेहिकलांचेर यो वच चालूच, मात मोठमोठ्या ट्रक, ट्रेलर आनी टँकरांक पार्किंगांक जागो म्हणटा तो ना. वास्को ट्रॅफीक पी आय रॉय परेरा म्हणटा खंयचे खंय पार्किंग करतल्यांक खंय पुलीस तालाव मारता. खातीर विक्रम नायक.